हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. कशी आहे तुम सगळी? आता मातशें फ्री जावन बसलां, सो म्हळ्यार एक व्हिडिओ कोता, धाकटोसो व्हिडिओ कोता. सो तुमकां सांगपा म्हगे लास्ट व्हिडिओ रिलेटेड. सो जाय जाणांनी कमेंट केल्लो म्हगे लास्ट जॉय हेअर ट्रान्सफॉर्मेशना म्हगे न्यू लुक व्हिडिओ घायल्लो न्हू, तेजे जाय जाणांनी कमेंट केलो म्हाका बरें दिसता, इट सूट्स यू बीन म्हूण सांगला. सो थँक्यू व्हेरी मच सगल्यांक फॉर लवली कमेंट्स. आनी दुसरें म्हणटाय ते जाय जाणांनी कमेंट्सूय केल्ले लायक कितू चार्ज कोत्ताय ते करपा आनी कितें. सो ते कमेंटान हांवें तांकां रिप्लाय दिल्ले की डिपेंड्स ऑन हेअर लेंथ आनी तशी चार्ज कोताय म्हणून. इन केस कोणाकू आनी कितें इन्क्वायरी करपा जाय न्हू जाल्यार तेंगे इंस्टाग्राम आयडी हांवें दिल्या, तेंक तुमच्यान मेसेज करपा जाता, नाजाल्यार म्हाकाय बीन DM कोराय इंस्टाग्रामाचेर. म्हगे इंस्टाग्राम आयडी sartakruz23. ओके, हिंग दिता हांव सकल घातले. सो तुमकां कितें जाय जाल्यार विचाराय म्हाकोडे. आनी हो केसो कलर केला कितें न्हू तें म्हाका कांय खबर ना, तें कांय सांगलें फक्त म्हाका ब्लॅक केश म्हूण नाका. सो बाकी तूं कितें कोत्तें कर. सो तें कितें चोको कॅरमल आनी कितें सांग म्हाका हांव नाको, तें तेसो केसो कलर केलो तो. सो तें म्हाका कांय खबर ना. आनी आयज आफ्टरनून हांवें हें केल्लें, गरमी चड जाता न्हू ह्या दिसांनी, सारकी चड गरमी जाता. सो जाय तें उदक पियाय, स्टे हायड्रेटेड. आनी आयज सकाळीं हांवें हें केल्लें तोरा शीर, बॉटल मँगोज आसता न्ही तोतापुरी तेंचे. सो सगळीं कोताय आसतली, पूण हांवें व्हिडिओ शूट केल्लो, हांव घाता हेजे मुखार व्हिडिओ घाततो, चोयाय तुमी. एक स्पेशल दुसरें कितें एड केला हांव कोन्न नासलें, जाय जाण कोत्ताय जाल्यार हांव नाको, हांव कितें एड कोन्न नासलें, पूण म्हाका कोण सांगलें करपा एड. सो तो व्हिडिओ चोयाय तुमी, लायक जात जाल्यार तुमकां तुमी ट्राय कोराय तोरा शीर ह्या दिसांनी. हांव तशी चड खावपा वचना तोरा शीर बीन, म्हाका तशी लायक जायना आंबट कितें चड. पूण ते बॉटल मँगोज जाल्यार मातशें खाता ते चडूय आंबट आसनाय न्हू. आनी चोयाय व्हिडिओ. ओके, हॅलो एवरीवन, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. कशी आहाय तुम सगळी? आयज हांव तुमकां दाखयता सिंपल हें तोराची हें करपाक. थंय थोडी कट केले हांवें. ही न्हू आमी नॉर्मली कोताय तशी, म्हाका ही एक्चुली सांगली. आनी हें कितकी जाय दाखयता. फर्स्ट तोर घेयलें, तोरां एकू कोता, एकू हेजी कोता कित्याक म्हाका थोडेशे चोय आहा. आनी कट केल्ले एक हाफ, आनी हेचो हें दवरला हें कट करून कोडी करपा, कोडयेन घालपा. एक जाय तोरां आनी हे हांवें घेयले बॉटल मँगोज एक घेयला. हांवें घेयला चोय एक तोर, शुगर, सॉल्ट आनी थोडे गार्लीक. हे गार्लीक हांव मातशें धाडायतले. आनी कांय काडपा ना तेजें स्कीन बी, हें कांय काडना, तेजें पील केलें ना, अशें आख्खे घेयला. आनी घेयल्या पेद्रुगे विनेगर. आतां दाखयता तुमकां. सो आतां दाखयता तुमकां हांव कितकोन करपाचें. फर्स्ट थोडेशे गार्लीक घेयला, गार्लीक ते हांव गार्लीक घेयलें, अशी स्लायटली स्कीन काडपा न्हू, हें तेजें काडपा न्हू, पील करपा न्हू, अशी करपाचें. आनी हांव दवरता आतां सायडीन इन द प्लेट, हें दवरला. ओके, आनी आतां घेता हें तोर, हें वॉश केला हें, आनी आतां तें कट करता. सो हें कट केलें तेजें. अशें करपाचें आनी बारीक स्लायस मारपाचें अशी. ओके, ताचो आतां हें कट करून घेयला हें, आनी हें सगळें हांव घाता हे कंटेनरान. यू वॉन्ट टू ईट? हेजी आयला केन्ना ईट काय हूंय. टेस्ट एंड सी. टेक. ओके, सो हितून घायले हे कंटेनरा. ओके, आनी हितून हांव घाता सॉल्ट, शुगर आनी हे गार्लीक. थोडीशी विनेगर तुका जाय जाल्यार थोडेशें उदक घालपा आता.
आनी हांव बंद कोता गिव इट अ मिक्स. आनी एक इसो लाव चिलीज घालपा. आनी तुका जाय तेशी स्पायसी जाय जाल्यार मातशें चिली चोडो बेस उडोयाय तुमी. हांव चोडूय स्पायसी नाका म्हाका, तेका लागून 2 चिली स्लीट केले हांवें आनी ते उडयता हितून. आनी एश करपाचें मिक्स इट आनी चोय बरें लागता हे खावपा. चोय चोयल न्हू तुमी, हेचो रेडी जाला. आनी आतां थोडेशे हे उरला तेजे बी चोयता सायडीनसून कट कोता. आनी हे म्हाका करपा न्हू हांव नॉर्मली कोताली, पूण विनेगर, सॉल्ट, शुगर आनी चिलीज घालून अशें करून दवरताली. ही म्हाका गार्लीक घालपा न्हू आमगे एकली भुरग्यां तेल काडपा बेबी बाब आनी केजिया जाल्ली न्हू भुरग्यां तेल काडपा एकले येताले. फातिमा म्हणले तेणें म्हाका सांगलें गार्लीक घाल आनी ट्राय कर म्हूण, टेस्ट कर आनी चोय म्हूण गार्लीक घाल. तेणें एक फावट म्हाका करूनय दिल्लें घरा कडेन येयल्लें तेन्ना तेल काडपा. आनी फातिमा तूं व्हिडिओ चोयता न्हू जाल्यार थँक्यू तुका. तुवें सांगोचो हांव अशी करून कोण खाता आतां एवरी टायम गार्लीक घाल. चोय केजिया येयला. से हाय केजिया, मातशें टेस्ट कर थंय आनी सांगता साव खंय. तुमी बी नॉर्मली सगळी कोताय न्हू, तुमी गार्लीक घालून ट्राय करून चोय बरो लागता. ते हायना हांव बी चड हायना, म्हाका अशी आंबट बीन कितें खायल्यार न्हू एसिडिटी प्रॉब्लेम जाता आनी चड खावपा वचना. पूण हांवें तेका लागून मातशें आतां शुगर शुगर बेस घालपा चिलीज बी उणी घालता. वेट आनी चोय जालें आमगे रेडी. एशी दवरपा बीन कांय नाका, मिक्स कर आनी आयज पासून खा. आयज पासून खायल्या आतां. चोय बरें फायन मारपा जाय, मातशें बरें पातळशी. सो यू वॉन्ट टू ईट केजिया? No, that thing's sour. बरें लागताय. ट्राय कराय चोय तुमी बी आनी सांगाय म्हाका विथ गार्लीक. गार्लीक घालाय. चल बाय बाय. Bye. आनी हे तोरा शीर करपा न्हू बॉटल मँगोचो जाय म्हूण अशें कांय ना. बेस्ट नॉर्मल आमगे तोरा आसता न्हू तेजे पासून केल्यार बरें लागता गार्लीक घालून. ओके, पूण ते मातशें आंबट आसता न्हू, मातशें एक्स्ट्रा शुगर घालपाची. ओके. आनी काल केजिया आनी बाब ते मार्केटाक गेल्ले आसतना एक आमगे सबस्क्रायबर मेळ्ळे हूंय फातिमा डिकोस्टा. सो केजिया सांगताले फ्रॉम वास्को आनी केजियान सांगू आपूण हाय म्हणले हूंय पूण तूं आयकोना आसतलें आनी कितें सांगतालें. तुवें ते हाय म्हूण सांगलें हूंय हाव आर यू म्हूण विचारता हूंय. सो फातिमा डिकोस्टा थँक्यू. तूं मेळ्ळ तेंकां तुवें जाप केली म्हूण आमकां. अशी करून केन्ना मेळ्ळ्या जाप कोराय. ओके बाय बाय. लायक जाला आसा तो म्हगे व्हिडिओ न्हू. लायक जालें जाल्यार लायक कोराय, शेअर कोराय आनी अजून कोणी चॅनलला सबस्क्रायब केलें जाल्यार सबस्क्रायबूय कोराय. सबस्क्रायब करपा फ्री ते सायडीन बटन आहा न्हू सबस्क्रायब तो मारे. आनी कोण ऑलरेडी केला तांकां आनी कांय करपाक गरज ना, ऑटोमॅटीक व्हिडिओज येता मुगेले. ओके थँक्यू बाय बाय. सी यू इन द नेक्स्ट व्लॉग.